नमस्कार, हांव अश्विन चोडणकर. तुम्ही जाणत आसतले की आमी गोंयकार म्हणल्यार सुशेगाद गोंयकार. आमी गोंयकार म्हणल्यार पीस लवींग गोंयकार. आमी गोंयकार म्हणल्यार खूब पाशियेस काडपी गोंयकार. पूण आमचे जेन्ना पाशियेस वयता तेन्ना हो सुशेगाद गोंयकार उठ्ठा. आनी हो सुशेगाद गोंयकार जेन्ना उठ्ठा तेन्ना कशी बऱ्या बऱ्यांची फुट्टा ती काल चिंबला हे गांवांत आमकां अक्षरशा पळोवपाक गावली. खरेंच हांव वालोर म्हणूंक सोदतां आमचे ते चिंबलाचे भावा भयणांक की तेंच्यांनी एक क्लियर मॅसेज दिल्ली आसा की हो गोंयकार आमी सुशेगाद बी, पूण कोणूय भायरचो येवन सपोज आमचे जर पाशियेस जर पिड्ड्यार करीत जाल्यार हो गोंयकार उगी रावना. हो गोंयकार सुशेगाद रावना. आनी सुशेगाद गोंयकार कसो उठ्ठा आनी मागीर कशी बऱ्या बऱ्यांची फुट्टा ही काल आमकां क्लियरली पुराय गोंयान क्लियरली पळयल्ली आसा. आनी तेच कारणां खातीर आयज म्हाका खरेंच वालोर म्हणूंक सोदता, खरेंच वालोर दिवपाचो ते आमचे चिंबलाचे भावा भयणांक की तेंच्यांनी नो इज नो म्हणून पुरो म्हणून सांगलेलें आसा की आमचे पाशियेस जे आसा गोंयकारांचे ते खूब पिड्ड्यार जाल्ले आसा. आनी आयज आमी कशेंच ओगी रावचे ना. खरेंच परत एकदां तुमकां वालोर आमच्या गोंयकारांक, वालोर आमच्या चिंबलाच्या भावा भयणांक की तुमी ते करून दाखयल्लें आसा. आनी ते जे मनीस जे गोंया भायरच्यान येता आनी हांगा पंच किंवा आनी कितें जाता तांकां बी एक रिक्वेस्ट करता, आमी मरे सुशेगाद गोंयकार, आमी कोणाचे मरे वाटेक बेश्टे कोण केन्नाय येयना, पण आमच्या वाटेक सपोज येत जाल्यार चिंबलात न्ही पुराय गोंय उठ्ठलें. आनी ते टायमार आमी पुराय गोंय उठले उपरांत कितें जातलें तें मागीर तुमी चिंतचें पडटलें. कारण एकूच गांव जेन्ना आमचो उठलो तेन्ना कशी तुमची फुटली पळय न्ही ती पुराय जग जाहीर आसा. आनी पुराय गोंय उठ्ठलें तेन्ना कशें कितें जातलें तें आमी सांगूंक शकना. ताका लागून सांगता की आमी पीस लवींग स्टेट, पीस लवींग लोक, आमी सुशेगाद लोक, आमी पाशियेस काडपी लोक. ताका लागून तुमी आमच्या वांगडा बरें रावा, आमी तुमच्या वांगडा बरें रावतले. पूण तुमी जर आमचे कडेन टायमपास करतले किंवा आमच्या लोकांक जर चिडोवन घालतले जाल्यार खरेंच काल जालां तशें पुराय गोंयान जातलें. देव बरें करूं.